फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू आवर चॅनल DNJ. कशें हाय सगळीं? सजमता सगळीं बरें हाय म्हूण. आनी मॉर्निंग जालें 10 o'clock आनी जॉर्डन आनी हांव ड्रेन्सन भायल्यान आहा. दाखय तुमकां हांव. निकिता इज दे. आमी भायर सरलें खावपाक आरसरा उदक पिवपा येयलोलीं. ओके, टेंडर कोकोनट दाखय तुमकां हांव. ड्रेन्सन गेलो आहा. ड्रेन्सन समता म्हाका आनी जॉर्डना 2 बारबो घेवन येयलो कोकोनट, टेंडर कोकोनट. ओके, उदक पिवपा. आनी आमी डाकडाक कोप पिली. म्हाका रिकॉर्ड करपा उड आसूं ना. हुंच आती हांव मोबायल दोतोलें. एक वाती तेगे कोकोनट, एक खाती मिगे कोकोनट. आनी तेका सोगलें तें टेंडर कोकोनट आहा तो हाड म्हळा. कंटेनर हांव तेगे प्लास्टीक बॅगां घालिताय ते मागीर खावपाचें. Grandson घेवन येयलो. What you brought, Mom? This not tender coconut, एश कोन पोतेंग आनी दिताय ते. सो हेंचो हाडले आमी. जाय जाल्यार थिंगा खावपाकूय जाताले, बट आमी ब्रेकफास्ट कोन येयलोली न्हू, पोट भरलो आसलोलें. सो हांवें म्हळें उदक पिलें तें पुरो हें मागीर खाया म्हूण एश कोन पॅक कोन्न घेयलां. हें मागीर खातली. सो फ्रेंड्स, हेंचो मातशें ड्रेन्सना थिंग कार येयलोलें. ओके, निकिता मातशें सोळा आनी आतां पोतून वयता मामी थिंगा. जालें आतां पोतून वयता मामी थिंगा. ओके, जाली हॉलिडे काबार हालसोन पोतून हिंग येवपाचें. ओके, सो मागीर थोडेंशें कितें तरी दवरूं येयलो हांव. आतां वयता मामी थिंगा. तेज पयलीं चोवपाक गेल्यार बरी फुल्लो हांवें दाखय तुमकां हांव गार्डना. चलोयता आतां पांय मेळटा. सो फ्रेंड्स, हेंचो इवनिंग टायम मेळटा तुमकां हांव. आनी जाली हॉलिडे काबार 6 days येयलोलें मामी थिंग रावपा. एर म्हूण तूं बोगलेकू हांव येवन वयता खबर घेवन. ओके, सो तूं म्हटलें हांव बिस्तें घरांतलें घाना आहा काय म्हूण म्हगे घर बोगलेकूच. सो हांव व्हडलें न्हेसपा बी वचना. एंड इट इज नायट टायम नाव. सो 7 o'clock जावन गेली. ओके, जॉर्डन न्हिदोलो. ओके, फूल डे तो खेळ्ळो एंड ही इज टायर्ड. तेका न्हावयलो हांवें, जेवयलो आनी न्हिदोलो तो. 7:30 जालीं. ओके, आतां वयता घरा. जाली हॉलिडे काबार एंड इतलेंच. बट आय वील कम एंड गो. हेज फाटल्यान फेस्तूय आहा आमगेलें. तेदो मागीर फेस्ता येतो हांव. नोयेनूय बी 1-2 आयकतोलें. दाखोवपा मेळटा ते भाशेन तुमकां आनी फ्युचर व्लॉग्सान दाखयतलें. ओके, आमगे नोयेन जाय जाण तुमकां जाणाय आसतलें कितलो लोक येता. पयसून येता आनी सारकें क्रावडीड भोंवता फर्स्ट डे ऑफ नोविना. तशेंच एवरी ट्यूजडे संडेज सारकी लूट जाता. ओके, आमगे हें कंपावंड बीन सारकें भोंवता पार्किंगान. बट हे पाटी आमी जायतें ट्राय केलां. फादरान ट्राय केलां हिंगा थिंगा प्लेसीस कोन्न पार्किंग अरेंज करपा. ओके, जाती तूं इजी करपा लोकांक येवपाक. सो हो ब्लॉग तुमी चोयताय जाल्यार AI सेंट एंटनी बोगले दिवसुआ मीस आयकाय नोयेन कोराय तुमगे प्रेयर्स मागाय. 100% गॅरंटीड तुमगे मागणें आयकोतलो सेंट एंटनी. ओके, बोरवोशान मागपा जाय आं. ओके, आनी तुमकां कोणाकूय जाण जावपा जाय जाल्यार 2 June सोन नोविना स्टार्ट जाताय आनी 14th संडे पडटा. ते दिसा आमी फेस्ट सेलिब्रेट कोताय. बट सारको दीस सेंट एंटनी फिस्टाचो 13th June. ओके, बट ती तोरी संडे पोडना जाल्यार नेक्स्ट हुंच पोड संडे पडटा. ते दिसा हांव सेलिब्रेट कोताय. सो ही पाटी 14th येयलां, तेका लागून हांव 14th सेलिब्रेट कोताय. ओके, मीस आहाय मॉर्निंग 6:15, 8:15 मीस आहाय आनी सायंसा 5:00 बी मीस आहा. ओके, सो तुम कोणाकूय येवपा जाय जाल्यार मिसा तुमच्यान येवपा जाता. सो गायज तुमकां दाखयता. ओके, चोय हें न्हू मुगे भुरगपणीचें डॉल. हांव हें घेवन खेळटालें. डॅडीन आनी मामी तें बरें सामान दवरलां आनी हें कितें घायलें तेका ड्रेस सांबाळपाक घायला आसतलें. हें मुगेलें डॉल न्हू म्हाका मे बी 6 to 7 years आसतना डॅडी न्हू बोटीचेर हाडलोलें. आनी डॅडी बोटीचेर येता तेदोना हांव तेका बॉम्बे हाडपाक गेलोलीं हांव आनी मामी. आनी ते टायमा फर्स्ट टायम डॅडीन आमकां प्लेनान हाडोलीं. सो प्लेना येता आसतना हांवें डॉल म्हूण बारबो घेवन येयलोलें. ओके, प्लेनाचेर बसून
आनी एश कोन्न आवाज कोत्ते हांव आनी तेका बॅटरी बीन नाय एश कोल्या न्हिदोता एश केलें उठोता इट इज नाव आतां जातली बरें वर्स जातली 20 मायज जालें आसतली ओके 20 years जातली सो तें थंय बरें सामान दवरलो आहा आनी आतां तेंका सांगोता हांव अशें सामान दवर म्हूण इन फ्युचराक ओके ओना तें हांव वयर जाल्यार आमगे जॉर्डन हें करीत सो हिंगा आसली तें तेंकां आमी उडगासाक मुगे टॉयज ओके सो दीस इज माय डॉली तुमको बी अशें करून पयलीं बी उलो आहाय टॉयज तुगे फेवरेट आसलेलें डॉल ओके सो जालें सगळें सामान बीन कारांक आयलें तुमगोडे बॅकग्रावंडार नॉयज येता आसतलो ड्रेन्स थिंग मम्मी तेंका उलयता ओके तान्या हे भाव बायल तेंय आहा सो ते वर जस्ट टॉकिंग सो हांवें म्हळें बिफोर आय लीव हांव तुमकां एक क्लीप रिकॉर्ड कोतो म्हूण नाजाल्यार गडबड हांव तेशें वयता ओके म्हाका तो सीन तितून आनी बाबाय न्हिदलो आहा म्हाका तेका घेवपा पडटलो लास्ट म्हूण लायक कोराय कमेंट कोराय शेअर कोराय एंड आय वील सून सी कितू लोक तो चोय सेंट एंटनी ग्रोटो कडें रातीको 8:30 जालें आनी मागीर दुसऱ्या दिसा न्हू आमी बेश्टी पासे येश बाय चलोली आनी मागीर लेट जावन म्हूण ट्रेन्सान म्हणपा लागलो चल बायलांनी डिनर करया मंच बारबा आमगे कजनूय आहली सो ती येताय फाटल्यान हांव रावतालीं हॅलो फ्रेंड्स वेलकम बॅक टू माय चॅनल DNJ आनी आम हुयेलें जाणटू फिशलँड आयलें ओके कजन्सां बारबो सो थोडें कितें शूट करपा मेळ्ळा दाखयता तुमकां ओके एवरी टायम गोवा येयलो पाट न्हू हांव हिंग फिशलँडा येताच हें आमगे फेवरेट रेस्टोरंट म्हणजे हेंगे कोत्तें न्हू खावपा बरें लागत म्हाका कित्याक फर्स्ट टायम हांव भावा बारबो येयलोलें सो दॅट टायम बरें आहलो तें सो तेका लागोन एवरी इयर येता हांव हिंगा सो हे पाटी बी येयलां ड्रेन्सन आनी जॉर्डन हेचोय आहाय आनी तीं कजन्स येताय मागीर दाखयता तुमकां हांव ती एंट्री तेंगेली आटेर येता आसतना हांवें फोन मारलोलो सो 7 जाणां मातशें रेजर्वेशन कर म्हणून सो हांगा टेबल बूक करून दवरलो आहा तेणें सो मातशें रावतालें कजन्सांक ती येयले म्हणटरी मागीर भितर सोदाय इंचो येयली Take. Cheers. Cheers, Cuckoo. Crispy chicken maybe. हेचे मागीर हांवें बीफ चिली फ्राय आनी चड मारोळें म्हाका रिकॉर्ड करपाक मेळना वी वर जस्ट एन्जॉयींग सो थोडेशे क्लिप्स कित पड हांवें शूट केले ते तुमकां हांव दाखयतां
आनी जालें मागीर आमगेलें जेवण सोदांचे भाशेन जेवण बरें आसलोलें. आय लायक द फूड फ्रॉम फिशलँड. आनी मातशें मागीर बसोलीं आमी आनी मागीर आमी उठोलीं वचपाक घरा. जालो आमगेलो डिनर. आतां वयताय घरा. ओके धाकटोसो केलोलो मारोळ कांय रिकॉर्ड करपा मेळना. ओके वी जस्ट एन्जॉयड. सो आय होप तुमकां लायक जाला आसता म्हणून लायक कराय, कमेंट कराय, शेअर कराय. वी विल सून सी यू इन अ नेक्स्ट व्लॉग. टील देन टेक केअर. बाय बाय.